देव बरो दीस दिवं मुगेल्या गोंयच्या कोंकण्या हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम हो मुगेलो व्हिडिओ त्या फोटिंग एक्टिविस्टां काल ते कोर्टा भायल्यान उलयताले ते तुमी आयकिला आसतले हो व्हिडिओ कितें आहा तो कोर्टा भायल्यान ते एडवोकेट बी उलयता एडवोकेट म्हणटा आमी जुलय 15 एप्लिकेशन घायलोले आनी आमी 15 दीस मागलोले जुलय 15 जाल्यार जुलय 30 15 दीस जाताय तो आदोगाद सांगता आयज खंय 30 तारीख आज जाल 30 तारीख खंयची ऑगस्टाची हो आदोगाद कसो बोंड तोय म्हाका खबर ना आनी हांवें व्हिडिओ कित्या लागून केला ते फोटिंग एक्टिविस्टांक लागून थोडे आहाय ते कॉप बॉप मारताय आनी मागीर उलयताय तेका लागून हांव भायर सरलोलो तितून एक व्हिडिओ आहलोलो रामा काणकोणकारा गेलो वुमन्स वेर नॉट सेफ वेन मिकी वॉज मिनिस्टर म्हूण म्हाका इतलें विचारूं जाय रामा काणकोणकारा कडेन वुमन मॅन आनी गे आनी लेस्बियन हे कितें ते रामा काणकोणकारा खबर आहा जाल्या 2014 आसा मॅथ्यू कॅन्टकिया आनी हो एक्टिविस्टांनी गेलो भितो पळटो सद्दां कॅन्टकी बसलो आसताले ते दोना वुमन सेफ आसली गाय तो दादलो बायल गाय तो इजडो हेजेर म्हाका क्लॅरिफिकेशन जाय रामा काणकोणकारा गेले तुमी समना काय ही मिकीची एकू केस म्हूण हितून आनीकूय केस आहाय हांव नांव काडना ते बायलेचें बेतालबाती एक बायल एकू हे एक्टिविस्टान भितो पळटेणे 10 लाख दिल्ले आनी ती म्हणटा लोकांक हेल्प कोत्ताय म्हूण 10 लाखा इंट्रस्ट 20 लाख घेयलो ते 10 लाख घेवन आनी आतां ते बायले स्वतायता हांव सेबी बेश्टी उलयना सेबी कितें स्वता तें उलयता तुमकां जाय जाल्यार म्हाका एविडन्स आहा म्हाका 19 ऑडियो मेसेजीस आहाय हे बायले गेल्यो ती पयशे मागता ती तेका दिवपाक म्हूण कित्या लागून सांगता तुमी मागीर कितें म्हणटाय प्रेशराचे भितर उडयलां आनी ते लो प्रेशर जायन डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान न्हिदवलां हेंय तुमी जाण जावपा जाय आनी हांव इतले दीस हांव तुमकां सांगतालो हे तियात्रीस बेश्टी स्टेजीचे आहाय आनी तो बरयणार डायरेक्टर भितर रावन पोट देवडीत म्हूण त्या पोट देवडीत तेका डायरेक्टरा बरयणार डायरेक्टरा हांवें भायर काडलो आनी तो मिकीन केस घालन तो भितर पडलो आतां चोयाय हो तियात्र हेज्या फुडलो गरज पडल्यार ते बायलेचे बेतालबाती बायले नांवूय सांगतलो आनी तिगेले 19 ऑडियो मेसेजीस आहाय त्योय अपलोड करतलो कित्याक हे 10 लाख दिन 20 लाख इंट्रस्ट घेवन ते बायलेगे 2 मोटरसायकल उबार नेल्यो घरा कसो येयन आनी ते बायले केंसान 2 मारले हे एक्टिविजम असो एक्टिविस्ट तुमी आनी वयल्या म्हणटाय तुमी ते फुडल्या वर्सा पासून गणपती कितें हांवें दाखयतो म्हूण गणपती और वचनाका 28 ताणें व्हिडिओ केलो 29 गणपतीन कोणा उडोवपा जाय तो भितर उडयलो हें मातशें चिंत्याय सेबी नाक जालोली फोटींग पोण घेवन सेबी भोंवना आमी सगळे असले चोयलोले मनीस आनी लोकां सांगना काय काणयो रामा काणकोणकारा सांगता शंकर पोलजी सांगता ना ते लोकां पावता म्हूण लोकां कोण पावता आनी लोकां कितको पिंड हाताय तुमी तें चोयाय आनी तेज कुस्तार तुमी पिवपा बसताय हे लोकां पिडलोले पयशे जे बेसांव ना ही पेसांव आहाय ती तुमी हारीक करून भोंवताय आनी तुमचे बारबो एकलो पीस बडकार भोंवता तुमचे बारबो आनी कोण बर ना आनी ते आदोगादाक मातशें सांगाय हें चोयाय म्हूण तेणें कितें उलयलें तें एश कोण उलयतले मनीस आनी केसान झगडो शकताय ही फकत नाडपण घेवन भोंवताय तुमी ही नाडपण चड तेम चलपा नाय हें जालें तुमगे टायम काबार हें घराको भोयसाय ही एक्टिविजम लोकां नाडपा भोंवनाकाय ही मुगेली 2 उतरां आयकिली म्हूण सगळे गोंयकारां विवा गोवा विवा पुर्तुगाल